कडेन काडटा ते. सध्या आसा आमी सांतिनेज हांगासर नियर शीतल जंक्शन हांगासर सांतिनेज हांगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ऑलरेडी हांकां क्लियरन्स दिल्या 2 झाडांचे. ते क्लियरन्स अशें आहा की एक झाड जे बॅनियन ट्री आहा हांगा वडाचें झाड ते ट्रान्सलोकेट करपाक सांगलां आनी दुसरें झाड ते दाखयता जे हे रेनी ट्री म्हणटा पळय हे कापपाक सांगलां. हेचें कारण म्हणजे हांगा स्मार्ट सिटीचें डेवलपमेंट चालू आसा, सो तांकां हे अडकट जाता म्हणून तेंच्यांनी अशें सांगलां. सो सद्या तांकां सायटीच्यान फुटपाथ बांदपाची आसा, मागीर बाकीचे जायते पायपां बिपां वचपाचे आसा तेज्या खातीर तांकां डिस्टर्ब जाता अशें म्हणून तेंच्यांनी सांगलां. सो सद्या कापपाचें तांकां परमिशन गावलां. आतां हे पळोवया आमी खंय ट्रान्सलोकेट करता काय हे वडाचें झाड ते पळोवया.